पवित्र कुर्साचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्वानांतली बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोतमानता देवा सोर पोदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन संभावलो, आकवान मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार मरलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सोबेक भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंतपणे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन बोललोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंतपणे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंतपणे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. सुरवातेची उतरां. प्रितीच्यानो, ह्या कोविड-19 पिडेच्या वेळार जायते दोतोर, नर्सी आनी हेर भलायकी अधिकारी आनी आपलो जीव रिस्केर घालून पिडेवंताची सेवा केली. कांय जाण बाबडे मरोन गेले. आयज सुमार 4 म्हयने जाले. कांय जाणांक आपले पगार मेळूंक ना, कांय जाणांक इन्शुरन्स मेळूंक ना. आयज ह्या तेर्सांत असल्या दोतोरां आनी नर्सी पासत मागुया. सायबिणीचे विणवणेन तांकां आनी ताच्या कुटुंबाक दुडवाची मजत मेळूंक आयज ह्या तेर्साची मांडावळ करतात. सेंट पेरपेतुआ समुदाय माररात्री ह्या समुदायाच्या फामिली पासत मागुया. सायबीण मायेन तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तांकां हे पिडेंतली निवारूंक. आयज आमी सायबीण मायच्या ओर्काचे गूट नियाळुया. पयलो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पोदवेन तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. देवाचें उतर. पुनर्जिवणपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. नियाल. मरण, दूख, कोश्ट, पिडा आमचेर भिरांत आनी आकांत हाडटा. जेजू मेलो तेन्ना शिसांचेर आकांत आयलो, पूण तो फोंडांत उरूंक ना. पुनर्जिवन जालो. दूख, कोश्ट, आडखळी जावन आसात आमच्या जिविताचे भाग, पूण तांकां काळजीदारपणान फुडो करूंक जेजू आमकां देख दिता. ताचेर विस्वास दवरून आमच्या जिवितान येतल्या व्हडांतल्या व्हडा अवघड्यांक फुडो करूंक आनी ताचे जैत मेळूंक आमकां आपयता. मागणें. मोगाल जेजू, आमचे सोडवणे पासत कोश्ट त्रास सोंसूंक तूं राजी जालोय. शेकी खुर्साचें मरण भोगूंक 3 दिसांनी पुनर्जिवन जालोय. आनी आमकां
बरवशान बोल्लीं. आतांच्या काळार आमी जायते त्रासांक सांपडलोल्यांक अदीक करून कोविड-19 ह्या मारेकर पिडेक लागून जायतो लोक मरोन गेलो. आनिकूय जायतीं जाणां कश्टवतात. खूब लोक बेकार आसा, नोकरी ना जावन गोराब्याचेर उदारपसण जायना. ह्या कठीण प्रसंगांत आमचो भावार्थ हाल्ला. तुजेरूच विस्वासून रावूंक सगल्या आडखळींक फुडो करूंक आमकां तुज्या धिरान भर. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां घोस आनी आमकां थारलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आती आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां हेमकोडाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड करस आसलेल्यांक. दुसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजोलीत जावन स्वर्गार चडलो. देवाचें उतर. वाट सत आनी जिवीत हांवूच. नियाल. जेजून सदांच स्वताक गोवायकी दिली. पिडेवंताक बरी केली. दुबल्यांचो आनी समाजान भायरायलेल्यांचो हुस्को धरलो आनी ताचो मोग केलो. तेच परी एक बरें जिवीत जिवन सर्गी राजाची वाट आमकां दाखयली. मागणें. मोगाळ जेजू, तूं सदांच स्वताच्या मार्गार चल्लय. वाट चुकलोल्यांक बऱ्या मार्गार तुवें हाडली. पोटिंगपणान जियेतोल्यांची नवसरणी केली. सत उलोवंक तूं केन्नाच फाटीं सरलो नाय.
तुजीच देख घेवन आमी फटिंगपणान नाडबुद्दी करतात त्या सरकारी मनशांक तेंको दिनासतना पूण समाजाच्या बरेपणा पासत वावुरतल्यांक आमी सांगात दिवंक आमकां तुज्या धिरान भर. ह्या खोणान आमी फादर सातान स्वामी ह्या जाणट्या पाद्रीक कैदी केला ताका आनी दुसऱ्यांकूय सुटका फावो कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तानेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली वर सर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चोर गरज आसलेल्यांक. तिसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाटयलोलो पवित्र आत्म्यांक सेनेकाल मोडलोल्या स्वातेर जंय आसले आंकवार मोरये आनी आपोस्ट. देवाचें उतर. आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगले रचनेक बरी खबर परगटात. नियाल. जेजू पुनर्जीवन जातच शीस सगलेच भियलोले जाले. तांचो गुरू तांचे बरोबर ना देखून ते आकांतले आनी जुदेवाच्या बिरान एकाच कुडान लिपून रावले. पूण जेजू तांकां सांडिना. भासायलोलो पवित्र आत्मो पाठोवन तांकां सगल्यांक धिरान भरतात. आंकवार मोरये जेजूची आवय ताचो बरो वावर फुडें व्हरूंक शिस्सांक आपलो सांगात दिता आनी ह्याच पवित्र आत्म्याच्या घोटायेन भरून शीस बापाची बरी खबर परगटूंक वेतात.
मागणे. मोगाल जेजू, शिसांची भिरांत पयस करूंक तुवें पवित्र आत्मो पाठयलो. होच पवित्र आत्मो आमकां आमच्या पवित्र स्नाना दिसा तुवें आमकां फावो केलाय. जेन्ना आमी अगोडायेंक सांपडटा, पिडेक लागून भिरांतीन जियेता वो आनीक कसल्याय प्रश्नांनी घुस्पल्लीं आसतात तेन्ना तुज्या पवित्र आत्म्याची घोटाय आमकां बोरतेन फावो कर आनी निर्शेल्ल्या काळजाक घोटायेन बोर म्हूण आमी मागता. आमेन. ह्या कोणान आमच्या गांवांत पॉझिटिव्ह केसीस आसात तांच्या पासत मागुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आती आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. म्हज्या जेजूस, बोगोस आमकां, निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली, बोर स्वर्गात सोगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गूट. सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मरना उपरांत 11 मरियेक 100 वर्सांनी कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार वेली. देवाचें उतर. जेजूचे माये मारिये आनी तांच्या भावा बरोबर तशेंच हेरां अस्तोऱ्या सांगाता ते सगळे एकाच मनान मागणे करीत आसले. नियाल. मारियेन जेजूच्या जल्मा ते खुर्सार मरोपर्यंत ताका आपलो सांगात दिलो. तिच्या जिवितांत जायत्यो कठिनायो आयल्यो, पूण तिणें काळजीदारपणान सगल्यांक फुडो केलो आनी बापाची खोशी करूंक वावुरली. जेजूच्या मरना उपरांत शीस भियेलेले तेन्ना मागण्या वरवीं तांकां तिणें आपलो सांगात दिलो. मागणे.
मोगाल जेजू मागण्या वरवीं सगळे वायट पयस जाता म्हूण तुज्या देखींतल्यान तशेंच तुजे आवयन आमकां शिकयलां. उचांबोळ जाल्ल्या शिसांक तुजे आवय मारयेन मागण्या वरवीं एकवटायले. कोविड-19 हे पिडेक लागून सगळीच उचांबोळाय आमच्या जिवितांत भितर सरल्या. पिडा पयस करूंक वेगवेगळे उपाय आमी घेता, पूण आजून पासून कांयच उपयोग जायना. ह्या दिसांनी तुज्याच बोलाचेर आमी पातयेवंक आनी मारये आमचे सर्गीचे मायेचो आलाशिरो आमकां विणवून मागण्यांतल्यान आमी देवाक अदीक लागीं सरूंक आमकां घोटायेन भर. आमेन. ह्या खोंडान परदेसान वावर करतल्या आमच्या भावा भयणी पासत आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आती आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून सोड गरज आसलेल्या. पांचवो गूट. पवित्रित्वेन अकवार मरियेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. देवाचें उतर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान दोनिया देवाचो तुवें मोग करचो. नियाळ. मनशाचें जिवीत बरे भाशेन चलोवंक कायदे खूब फायद्याचे आनी गरजेचे जावन ते देशाचे वा धर्माचे. जेजू समूर्तीचे कायदे बरे भाशेन पाळूंक
लोकांक तांची समजणी दितालो. सायबीण मायन सदांच आपल्या जिवितान समृद्धीचे कायदे पालोवंक वावुरली. आपल्या जिवितान तिणें पयलो वयलो जागो देवाच्या उतराक दिलो आनी आपल्याकूच विसरून गरजेवंताची सेवा केली. ह्या बऱ्या कोण्याचो इनाम कसो सर्गीचो मुकूट तिका फावो जालो. मागणें. मोगाल जेजू, आमच्या कुटुंबांत आमी सायबीण मांयक भाशेन देवाक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी आमच्या कुटुंबान तशेंच आमच्या शेजाऱ्याच्या गरजे आकांताक पावूंक आमकां उदार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमेन. ओगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो देवाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा. अस्तऱ्यामध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ए म्हज्या जेजूस, बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये, काकुतीचे माये, तुजगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुडोन करून माये, आमी तुका प्रार्थता. आमचे दयाल शेरातिनी तुजे काकुतीची नदर घाल. तूं कनवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मोरये, ह्या परदेसान उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भोव पवित्र जायचे राणये, आमचे पासून माग. क्रिस्ताचे बासावण्यो आमकां फावो जावच्या.
पाप साहेबाच्या आयतेसां पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोर तुजे थाय आसा, अस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. शेवटाचे मागणे. मोगाल जेजू, तुवें आमचो संपूर्ण मोग केलोय आनी सदांच आमच्या सांगाता आसा म्हूण तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं कळोवन दिलें. ह्या तेर्साच्या मागण्या वरवीं आमी आमचे हुस्के कोंती आडखळी प्रश्न तुकाच उक्त्यो केल्या. सगल्या आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. अगोडायेंच्या वेळार तुका आमी अदीक आनी अदीक लागीं सरूंक आमकां बल फावो कर. कोविड-19 ही मारेकार पिडा बेगीच पयस कर आनी आमकां सगल्यांक आदले परी हुस्क्या मेकळी सरळ जिवीत जिवंक निर्मी. आमेन. देवाच्या दोंगराचो डोळ्या, ताच्या मंदिराचो मोया. देवाच्या दोंगराचो डोळ्या, ताच्या मंदिराचो मोया. सर्वेस्वराचो पुरवो, सोदोरा
poros voltu Sorves porace mondir Sogla porosus voltir Dacia mondiran sumoya Devacha dongratsoluya Dacia mondiran sumoya बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सभे असो. तुमचे सवे असो. आयज आमी आमच्या गोंयांत लोकसंपर्क साधनाचो दीस पाळटा. आयच्याच सेवा धर्माचो विशय आपयल्लीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं. सगल्यांक आमकां देवान आपल्या जेवणा मेजार बसून एक फामील कशी जिवंक आपयल्यांत. एका दिसा ह्या सासणीक परिवारांत आमी एकठांवंक होच देवाचो आवडो आनी होच जावंक जाय आमचो हेतू. हो हेतू साकार करूंक देवान आमकां तरेकवार आपोवणी दिल्यांत. ही आपोवणी विस्वाशीपणी शार्ती पावंक लोकसंपर्क साधना आमकां आदार दिता. आयज जेन्ना आमी लोकसंपर्क साधनेचो दीस पाळटा तेन्ना आमी ही साधना बरे तरेन वापरूंक आमकां दिलोलो वावर देवाक मानता ते परी शार्ती पावोवंक ह्या मिसाचे बेटेंत देवा लागीं मागता. महादोरपरांत लोकसंपर्क साधनाच्या खात्यांत वावुरतल्या पासतूय मागुया. आणि मिसान पावती बरी बांडिकेंचे खातीर आमच्या पात्रांची दूख दवरया. जे वेळार लोकसंपर्क साधना मास कम्युनिकेशन जावं TV जावं मोबायल इंटरनेट देवाक जाय ते भाशेन व देवाक मानता ते भाशेन आमी ताचो वापर करूंक ना. आमचो वेळ इबाडला वो ताचो दुरुपयोग केला. ताचे पवडी वायट पिक्चर आमी पळोवन आमच्या मनांत वायट वस्तू आमी घडोयल्यात. दुसऱ्यांक वायट नदरेन आमी पळयलां. ह्या आनी सुबार चुकींक लागून देवा लागीं बोक्षुणें मागुया. आनी देवाचे बोक्षुणें ताकून सुकली म्हणया. हांव पातकी सर्ववेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान चालून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांगपा मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soya kakutko, soya kakutko, soya kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Soya kakutko, soya kakutko, soya kakutko. देवान आमकां सुबार वस्तू दिल्यात. जायतीं बेसांव आमकां देवान दिल्यात आनी भोव करून हे पिड्येंतली आमकां राखल्यात आजून पर्यान. ह्या पासून देवाक दिनवासुया आनी देवाचीच मोहिमा आमी म्हणून सगळीं हे वेळार मोहिमा आमी म्हणुया. मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांत संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्ववेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा.
सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप कटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक तू पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. ह्या मिसाचे मांडावळ करतात आयज सांत मातेव समुदाय मायनामांचेर देवान तांचेर आशिर्वाद घालून तांचे पासत मागुया एक एक गोऱ्याब्याचेर. तशेंच ह्या समुदायान पिढी आसा जाणटी आसा तांकांय बी देवान राखूंक तांचे पासत मागुया. आनीक तुमकां खबर आसा आसतना एक 3 वर्सांचो पाद्री फादर स्टॅन स्वामी तो सरकारान ताचेर निरोप घालून तो टेररिस्ट म्हूण ताका बोणकुणींत घातला झारखंड हांगासर. तर मागुया ह्या पाद्रीक आनी दुसऱ्याकूय जागा बोणकुणींत घातल्यात बेगीनूच ताका न्हीद फावो जावंक आनी ताका सुटूंक. आनी आयज जे आपलो वाडदीस मनयतात आपल्या लग्नाचो दीस तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळ बापा तुका मानता तसल्योच खोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजांचे ओतरेक आनी सदांच त्यो शेवटा पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासनांक आमेन. इजायास प्रवादीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगळ्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाडून काडलेलो तरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता त्या मरणाचें चेदोर पिसतलो. सासणांक मरणाचो भस्म कोत्तलो आनी सगळ्यांच्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरचेची लॉज तो पयस कोत्तलो कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण कोत्तलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेचे उल्हास सोडटां आनी संतोषभरीत जातां. सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जापाप जातलो. परमेश्वर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सगळीं म्हणया परमेश्वर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजीं चोरवणां तोय म्हाका विसो तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय तोय म्हज्या ओतम्याक जीव बोत्ताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जापाप परमेश्वर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. कालोखान कोड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्यां सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जापाप सर्वेस्वर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पोलेतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली. देव दाना तुज्या मोगाची. जापाप परमेश्वर म्हाका चरयता कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. जापाप
परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सगळीं बसुया. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, दुर्बल तसो वोट गिरेस्त कसो जिवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवंक खावंक, सुकोलांत वो दुकोलांत जेवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बॉल दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकता. तरी म्हज्या हुस्क्या कोंतींनी वांटो घेवन तुमी बरी कोण्णी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sois porok, sois porok, sois. व्हरतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. Sois porok, sois porok, sois. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माध्यवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू नव्यान लोकां लागीं बोपारी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सुगेंचे राज. लग्नाक ओवडीक सांगलेल्यांक आपूण हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनीक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयलेल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चोरबिरोली जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां, जेवणाक यात. पूण ताणें बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटान, दुसरो आपल्या वेपार धंद्यान गेलो. हेरांक चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपली लस्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नगोर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपुलेल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यांचेर वसात आनी तुमकां मेळटी तितल्याकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाटा तेंट्यांत वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्याकूय बऱ्या तशें वायटांक चाकरांनी जोमयली आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलेल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर येय जाल्यार लग्नाची न्हेसवण घालिनासतना तूं एका आसलेल्या मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंग वचनासतना तूं हांगा कसो भितर आयलो? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. तुवें सगळीं रुडदण करतलीं आनी दान केलो तरी, कित्याक आपयलेलीं जायतीं पूण विचून काडलेलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. म्हाकानी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबरीणू, काल तुमी पळयलां आसतलें टीव्हीचेर इताली ह्या आसिसी ह्या गांवांत, इतालियाच्या देसांत 15 वर्सांच्या एका भुरग्याक भोक्तिवंत म्हूण पाचारला, ब्लेसड. आनी थोड्याच वर्सांनी तो सांत जातलो. आनी ताचें नांव जावन आसा आमगळ बाबरीणू कार्लोस आक्तियूस. हो जल्मलो इंग्लंडाक, पूण जालो मागीर रावलो मागीर आसिसीक. हाची खबर म्हणल्यार म्हगेलो बाबरीणू जेन्ना ल्हानूच आसलो तेन्ना ताका खूब मिसाचो मोग आसलो. कुमन्यांव घेतकूच, पयलो कुमन्यांव घेतकूच दिसपट्टी आपली आवय बराबर तो मिसांक येतालो. मिसांक येयल्या उपरांत चडसो मीस आयल्या उपरांत थोडोसो वेळ हे भाशेन दिमेर सारतालो जेजू लागीं, जंय जेजू ब्लेसड सॅक्रमेंटान आसात थंयसर इल्लेसो ओगोत, एडोरेशन दिसपट्टीन तेच करप घरा.
आनीक हे भाशेन सोमनाथच्या एक फावटी तरी कुमसार जावप आनीक ताका एक व्हड इंट्रस्ट आशिल्लो इंटरनेटाचेर वचून वेबसायट तयार करपाक वो व्हिडिओ आमी जाणा ह्या दिसांनी कितलेशेच व्हिडिओ करतात तसले व्हिडिओ करपाक ल्हान ल्हान व्हिडिओ मागीर एनिमेशन करपाक हो ताचो इंट्रस्ट आनीक अशें जाता की ताका ब्लड कॅन्सर जाता लिक्युमिया आनीक ताका एक जेन्ना तो इंटरनेटार आसलो जायतीं वरां तो इंटरनेटार सारतालो तेन्ना ताका हे भाशेन चड दुयेंस जाल्ल्यान चड कुडींक इस्कॉल बी बंद करचें पडलें पूण ताच्या काळजांतच्यान जेजूचो मोग अदीक वाडलो तो ताका मिसाक वचूंक मेळो ना कसलें पूण कितें ताणें केलें तुमी जाणात युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हणजे जेजू खरेंच जिवो आसा हें जायत्या मिलाग्रिणी आमकां दाखयलां उंड्याच्या रुपान असल्यो सुवात्यो मोगळ बाबून ताणें इंटरनेटार सोदून काडल्या आनी ताणें एक वेबसायट तयार केली आनी वेबसायटीर मोगळ बाबून तुमी गेल्यार हांव पळयतालो काल सगळ्या देशांत जावं युरोपाच्या देशांत जावं अख्या अमेरिकाच्या देशांत आफ्रिकेंत ज्यो मिरेकल्स जाल्यात युकरिस्टीक मिरेकल्स त्यो ताणें डॉक्युमेंट करून दवरल्यात हे वेबसायटीर सारकें बरें डिस्क्रिप्शन आसा आनी हाका लागून मुगळ बाबू ताजो भावार्थ ह्या पवित्र संस्काराचेर मिसाचेर ही हॅड ग्रेट फेथ इन द युकरिस्ट कित्याक तो जाण आसलो हे मिसार जो जेजू जो उंडो बदलता जे सोरो बदलता तें बेश्टें एक फोकांडूय इट्स रियली इट्स ट्रू आनी हे मुगळ बाबून ताणें आपल्या जिवितांत दाखयलें ह्यो सगल्यो मिरेकल्स युकरिस्टीक मिरेकल्स ताणें हे भाशेन डॉक्युमेंट करून आनी काल ताका हे भाशेन सांत केला भोक्तिवंत केला आनी थोडेच वर्सांनी तो सांत जातलो आनी आयज जेन्ना मुगळ बाबू अशें म्हणटात की ताच्या मरणाच्या दिसाकूय इगोर्जीन चड लोक गरीब आशिल्लो कित्याक तो कितें करतालो गरीबांक मुगळ बाबू लिपचोऱ्या आदार करतालो आपले मांयक आपले आवय बापायक गमोन आसतना ताका जेवण दितालो कॉपरेट दितालो आनी गरीबाचो खूब ताका मोग आसलो आनी सगळे लागीं भाशेन बरे भाशेन भोंवतालो देखून ताचें जिवीत जायते जाणांक मानतालीं आनीक जाली म्हणटालीं हो भुरगो एका दिसाक खरेंच सांत जातलो अशें न्हू जेन्ना आयज आमी आमच्या गोंयांत लोक संपर्क साधना म्हणजे मास कम्युनिकेशन हाचो आयतार समारंभ हांव जाणा ह्या लॉकडावनाक लागून अशें न्हू आमी अदीकूच ह्या मास कम्युनिकेशन मिडियाक अदीकूच आमकां वळख जाल्या अदीकूच आमी लागीं आयल्यात जावं टिचरो जावं पेरंट्स वा जावं आमचीं भुरगीं दीसभर आयज मुगळ बाबू मोबायल घेवन आसात लिसांव करतात कांय म्हणटात लिसांव करतात पूण म्हाका दिसना ती खरें लिसांव करता जाल्यार वा जावं एसायनमेंट करपाक आयज इंटरनेटाचेर कितलीं वरांचीं वरां आनी आयज मुगळ बाबू भुरग्यांक व्हडली ताळणी येता आयज तुमी जाणात इंटरनेटाचेर कितल्यो वस्तू आसतात कितल्यो वायट वस्तू आनी व्हडल्यांतली व्हडली ताळणी मुगळ बाबून जावन आसा ही भुरग्यांच्या मतींत ह्यो वायट वस्तू घालपाच्यो वायट चित्रां पळोवपाचीं वायट व्हिडियो पळोवपाचे आनी भाशेन मतीन मुगळ बाबून वायट घालपाचें हें जावन आसा देंवचाराचें आयज काम आनी हांव म्हणटलो आसो दीस इज वन ऑफ द बिगस्ट टेम्पटेशन्स ऑर बिगस्ट डेंजर्स ऑफ द मिडिया टुडे हांव पळयतां कितलीं आमचीं भुरगीं ल्हान भुरगीं आतां तांकां मोबायल दिवचोच पडटा कित्याक ताका लिसांव करपाक जाय पूण खरें ती लिसांव करतात घरा वो खरेंच ती आपलो अभ्यास करतात वा आनी कितें पळयतात ही आयज आमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो मोठो प्रश्न मुगळ बाबूंडो आनी हांव म्हणटलो आसलो आयज हो आमचो सांत हो आमचो भोक्तिवंत कार्लोस आमकां देख दिता ताकाय मुगळ बाबूंडो तोय बी जायतीं वरां इंटरनेटार मोबायलार सारतालो पूण ताचे जिवीत वाचल्यार केन्नाच ताणें मुगळ बाबूंडो आपलो टायम वेस्ट करूंक ना ही नेवर वेस्टेड हीज टायम
doing useless things on the internet or mobile. He always did what pleased Jesus. जेजू कितें बरें दिसलें तेंच तो मुगळ बाबर ताणें केलें आनी हाका लागून ताणें कितें केलें ताणें हे भाशेन सगल्यो ज्यो मिरेकल्स आशिल्ल्यो ताणें त्यो सांबाळून दवरल्यात. तुमकां टायम मेळटा जाल्यार तुमी पळयात वचात आनी ताची वेबसायट पळयात. तुमचो बाबार्थूय वाडटलो. आनी आयज जेन्ना ही वोपार आमी आयकता कडच्यान जेवणाची वोपार, लग्नाच्या उत्सवाची वोपार, जेजून ही वोपार मुगळ बाबून कोणाक सांगलोली? फारिसेवांक, जुदेवांक. कित्याक ताणें जेजूक नाकारलो. पूण आयज मुगळ बाबून हांव म्हणटलो आसतो ही वोपार आयज जोण एकल्याक आमकां लागता. हें जेवण जें आयज आमकां हांगासून मेळटा तें जेवण न्हूच मुगळ बाब आनी दुसरें पूण मिसाची भेट. मास इज द ग्रेटस्ट बँक्वेट जीसस ऑफर्स फॉर अस. आयताराच्या आयताराक मुगळ बाब म्हणून हें जेजू आमकां जेवण दिता. आमी जाणा जेन्ना आमचो 21st बर्थडे काजार आसता तेन्ना व्हडल्यांतलें व्हडलें प्रॉब्लम आमकां दास्ती म्हणल्यार इन्विटेशन घेवन भोंवपाची. तुमकां एक्सपिरियन्स आसतली. आनी समज एकलो पासून चुकलो जाल्यार ते मागीर शीण कोत्तात. अरे तुज्या काजराक तुवें आमकां सांगूं ना. आनी तुमी म्हणटात अरे हांव विसरलो सांगपाक. आनी हांगासर आमकां मेळटा मुगळ बाब म्हणू इन्विटेशन सगल्यांक हो राजा दिता. पूण कितें जाता हांगासर एक्सक्यूज दितात, निबान दितात. आमकां काम आसा, आमकां आमी बैल घेतल्यात वा आमकां आनीक दुसरें काम आसा देखून आमी पावनात. बरें आसा. आनी आमची बी इश्टां मुगळ बाबून जाते पडे आमकां म्हणटात बरें हांव पावचो ना काजराक पूण हांव तुका फोन करतलो वा कार्ड धाडटलो वा हांव येतलो आनी रोखडोच येतलो कित्याक हांव बिजी आसा. बरें आसा. पूण दुसरी मनशां आसात मुगळ बाबून जीं खबर पासून करिनात. तो इतलो कास्त घेवन ताच्या घरा गेला, ताका इन्विटेशन दिलां पूण तुज्या काजराक वा तुज्या फंक्शनाक दे नेवर रिस्पॉन्डेड. दे वर इनडिफरंट एंड यू फील व्हेरी हर्ट. इतलो कास घेवन हांव तुका आपूंक आयलो पूण तुवें म्हाका एक फोन पासून करूं ना, तुवें म्हाका वीश पासून करूं ना. हें आमकां भोगलां आसतलें. आनी हेंच मुगळ बाब म्हणू जेजूक भोगता. तो आमकां सगल्यांक इन्विटेशन दिता कितें करपाक? दर आयताराक आमी येवंक वो दर मिसाची भेटेन येवन ताच्या जेवणान आमी वांटो घेवन दादोशी जावंक. तुमी म्हणटलीं आतां फादर लॉकडावन आसा आमी कशे भाशेन येवं? पूण हींच मनशां जीं म्हणटात फादर आमकां भिरांत दिसता हांगासर येवपाक, तींच मनशां जावं शॉपिंग करपाक जावं दुसरे सुवातेर वचपाक तीं पयलीं. पूण जेन्ना हांगासर इगोर्जीन ताका येवंक जाय तीं फाटीं. तर आयज आमी आमकांच विचारया जेजू जेन्ना ह्या जेवणाची खबर करता हेंच मुगळ बाब जेवण आमकां स्वर्गार जेजू वाडटलो ताचे बरोबर. पूण ताचे पयलीं हे संवसारांत आमी जण एकल्यानी आमची तयारी करपाक जाय. आनी हे मिसाची भेट जावन आसा आमकां तयारी आमकां स्वर्गार जेजू बरोबर हें जेवण जेवपाक. तर आयज कार्लोस आमच्या तोरणाट्याची देख घेवया. कशे भाशेन दिसपटी मिसाचे भेटेन तो वांटो घेतालो आनी जेजूचें जेवण जेजूची कूड शेवले उपरांत आपलो दीस सारतालो. आनी हेंच गरजेचें. निमण्या कूड आमकां मेळटा आसतना हे जेवणाक आपलो एकलो मनीस ताणें आंग वस्त घालूंक ना देखून ताणें कितें केलें ताका भायर घातलो. हाची समजणी कितें मुगळ बाबू जण एकल्यांनी आमी आंग वस्त घालपाक जाय. कसलें आंग वस्त? आंग वस्त जावन आसा मुगळ बाबू नोसोनीचें जावं प्राचीत करपाचें जावं भोक्तीपणान जेवपाचें जावं ल्हानविकायेन जेवपाचें हें आंग वस्त. दर मिसाची भेटेन आयल्या उपरांत आमी हें आंग वस्त घालपाक जाय. आय शूड put on the armor of change, of renewal, of holiness. Only then I will be worthy to enter into the banquet, to share the banquet. तो आयज असलेंच मन आमकां मागुया आनी दिसपटी जेजूच्या जाता ते भाशेन जेजूच्या जेवणान वांटो घेवन एका दिसाक ताच्या बरोबर स्वर्गार आमी आसूंक ताका आमकां जण एकल्याक ताची मजत मागुया अशें सांग. उबी रावया. देव आमच्या लागीं उलयला. आमच्या जबाब कसो आमचो भावाचो सरून सगळीं सतमंतां म्हणया.
सतमंता देवा सरभुतकार बापा स्वर्ग तुमच्या रास्तारा आणि जेजू ख्रिस्ताचे एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी घुसमलो अंकवावरदार जन्मलो पांच प्रकार कालकडे गोड सुचले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपलो तो मेले मोदून देवलो तिसऱ्या दिसा मेळतलो जिवन जाला स्वर्गात सोडलो सर्व पुत्र त्या बाबा जेजू दिसला तूं त्या जिव्या आनी मनाची मुस्ती करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक मोगत्याचे अधिकार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी यादनिकांनी देवाक विस्वाशी रावन आपले जिवीत आनी आपोवणे देवाच्या मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मोनान आनी खालतिकायेन पोरजेची सेवा करूंक आनी लोकसंपर्क साधना वरवीं बरेपण शिपरावंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी स्फूर्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी लोकसंपर्क साधना वापरतना वायटव्यो वस्तू पयस करूंक फकत बऱ्यो खबरो एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो आपल्याचो तसोच दुसऱ्याचो मान सांबाळूंक एकामेकाक बरी बुद्ध आनी माहिती दिवंक वापरूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या महाधोर्म प्रांतीक लोकसंपर्क साधनाच्या खात्या वरवीं जायते बरेपण आमच्या पवित्र सोबेंत तशें येरा भावा भयणांक मेळूंक ह्या खात्यांत वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. ओगीच रावन आमच्या काळजांत आनीकूय मागचें आसा तें देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बोदळ बापा जी मागणी आमी उबडल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें तें आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Beitoitahi amchi dana, elsbora amchi jitna, manta tosli kor vordana, bodol somya amchi mona, dita tuka fula fola, bodol amchi sheta mola. उत्पन्न कोच्या क्रोधिक फोला मागतावा मी तुझी बाला बेटोयताही आमची दाना त्याच बरोबर आमची जितना मागता तुझी कोर भरताना बोधो सोम्या
म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घेवं. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भोक्तीपणीन घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. ताजे दिवशी आमकां सगळींचे आनंदाक पावय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवी आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्र आनी सासरीच देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणांत जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपले मोविवन स प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सगळींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगट्टा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. अप्रेस कशेन कोस मरो सोसूंक मेळच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी पेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवे आनी सासणीक करोडाचें रगत पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणजे पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. आमी पयलो जबाब दिवन बाबाचो गुरपूर घडोवया. सुम्या जेजू तुजें मरण आमी संभ्रमताव तुजें पुनर्जीवन पूण आमी परगटाव तुजे येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी अजिबाताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी बी तुमचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दरमिल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शाकोतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पुरसुडीत तुका बोडी पुडेंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्ल्या आमच्या सगळ्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवाल मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्यन जोसेफ भाग्यन तोंडता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक आमेन. मिसाचे बेटेचो मोग आमच्या काळजांत आमी रचून हे भाशेन दुसऱ्यांक आमी पावूंक देवाची मोसूद आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुगूस आनी आमकां तळ्ळें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर पातकांनी स्टोय आनी सर वाखातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल. आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ.
जो जियेतना राजभूत चलयता शास्त्रच्या सस्तांग आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुम्याचेर पिसा तशी कूड नको हांव शेंगवेतां ती म्हजेर जोडटी आनी कास्टडाना जावंक पूण तशी काकूती म्हजे आत्म्या तशेंच कुडीक बोलाकी नको दिवं. हो जण आसा जेबू जेजू जो आमकां दिसपट्टी जेवण तयार करता ताचें जीवन आमी भरूंक ताचें जेवण तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जगाक सुद्दां म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे चडशिल्लो कडसरून कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळ्यो रचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. विरवया. प्रार्थुया. मोविवन देव आमचे बापा जेजूचे अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक सोपून येवन ताचे दयसेमान आमकां वांटो दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. अशें बसूया. ह्या मिसाची मांडावळी केल्या सांत माथ्यू समुदाय मायनामांचेर देवान तांचेर आशिर्वाद घालून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज देसाची मांडावळ केल्या सेंट पोलिकाप समुदाय सेंट परपेत्वा समुदाय मारात्री ताकाय बी दिन वाचता. आयज मातशें मिसाक लोक चड जालो. कित्याक जर तर समज तुका कितें जालें शींक आयली आमी जाणा सायडीन आसा ताका ताका माल तो दुसऱ्याचे बऱ्याक मुगळ बाब रुंडे मातशें मांस घालात. इल्लोसो कासीक पडटलो पूण तुका कांय जावचें ना पूण दुसऱ्याक तूं हे भाशेन दुयेन करतलो. आनी आमी जाणा ही फिरगो आमचे पब्लीक प्लेसीस हे भाशेन आमी भोव करून प्रिकॉशन घेवपाक जाय. आमी जाता ते भाशेन प्रिकॉशन घेतात हांगासर. तर मागता आमचे लागीं मातशें कॉपरेट जावपाक
आनीक इल्लोसो कासीक पडटलो तुमकां मास्क घालून आमकां संवय ना जेजूचे मोगा पासत आमी ते सोंसूं इल्लेशे त्रास काडुया आनी आतां मिस जाले उपरांत तुमी जाणात आमचो कुमण्याव आनीक रीत रवेसीन तो घेवचो आनीक आमी ऑफर ट्री काडूंक ना पूण 2 बॉक्सान दवरल्यांत एंट्रन्साक आनी हे भाशेन शेवटाक त्यो बी तुमी तातूंत कितें घालचें तुमचेच फिरगोशीक तें उबी रावया सर्वेस्व तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं सपुता देव बाप पुत्र आनी बोध आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाची देवाचे वळख उपकार स्वर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुळाच्या लोगणाचे स्वर्गीच्या राजान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुळाच्या लोगणाचे आंगोस्रां घालून नवी राजाच्या जेवणात सगळी बसूया दादोसपणी आंगोस्रां घालून नवी राजाच्या जेवणात सगळी बसूया दादोसपणी भुरगे सयत बायलो धाडले थोडे चोले दितले बरे वायट आसा दितले धाडले थोडे चोले दितले बरे वायट आसा दितले आंगोस्रां घालून नवी राजाच्या जेवणात सगळी बसूया दादोसपणी आंगोस्रां घालून नवी राजाच्या जेवणात सगळी बसूया दादोसपणी देवाक दिनवास देवाक आर्गा जेजू सोंगी आमकां विचूर देवाक दिनवास देवाक आर्गा जेजू सोंगी आमकां विचूर जेजूचो पूण मोल आमी सगळे कडेची ब्रोत वेता जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवंक लासता जेजूचो मोल आमी सगळे कडेची ब्रोत वेता जेजूचो धूप आमी नवे जिवीत दिवंक लासता देवाक दिनवास देवाक आर्गा जेजू सोंगी आमकां विचूर देवाक दिनवास देवाक आर्गा जेजू सोंगी आमकां विचूर